उत्सव जाता एडविन फ्रॉम कार्मिकाकडून सगळ्यांनी सांगू करून आमच्या क्लबात आधार केला पाहिजे जे आणि तू कोणा खेळटा स्पोर्ट क्लब आणि या टोर्नामेंटाचे तू किती उलोवपाक सांगपाक सोदता टोर्नामेंट आमगलो बरो ऑर्गनायज केला आनी हिंग एश कोन्न आमगल्या सगळ्या प्लेयरांनी खेळपा येवपाचें बरे भाशेन आपणाक गेम दाखोवपाचें आनी हो बरे भाशेन टोर्नामेंट केला पुरो ओके एश कोन्न टोर्नामेंट तुमगे कुटऱ्यां कितकोन जाता जाता कितें आहा हिंग जायत जाता इंटरवट मोटीव कितें तेजो कित्याक लागून अशें बोटी रावला हिंग खेळपा म्हणून जाता जायते टोर्नामेंट जाताले येवपा दिसतालें म्हळ्यार तितको येवपा मेळना कितें अशें कोताय तुमी कुट्टोरी चडशें इतल्या कितें हांव जाणा जायते कुट्टोरी टोर्नामेंट जाय जाता इंटरवटाचे कितें अशें कोताय अशें ते जाय जाण प्लेयर आनी बरे भाशेन खेळपा मेळटा सगळें तुगे मॅसेज कितें न्यू प्लेयरांक मुखार जावपाक म्हळ्यार भुरग्यांक सगळें खेळपा येवपाचें ते आतांचे भुरगे येनाय तशें करून खेळपा बी मोबायलाचेर चड खेळटाय तें सगळें खेळपा येवपाचें हे टोर्नामेंटा अशें करून भाग घेवपाचो आनी आपणाक गेम दाखोवपाचें आनी मुखार फ्युचरान बरे भाशेन खेळून एफ सी गोवा बी तेंका बी वचपाचें